फळदेसाईन सांगला की देवाकडे मागला पायक देवाकडे आणि पंचक्रोशीतले म्हणजे हांव सगळे गोंयच्या देवाकडे मागता की हो ब्रँड गोंयच्या भायर सुद्दां पावचो आणि एक नावाजलेलो ब्रँड म्हणून ताका नाम जालें. आमी काल आज आमी एक व्हडलो एक कार्यक्रम हातीन घेतला आणि तो सगळ्याचे सकयले जनते कडेन सुद्दां आमी पावयत आसा आणि त्या हाजे नाव नारी शक्ती वंदन अभियान. आता नारी शक्ती वंदन हे इतल्याच खातीर की समाजातल्या स्त्रीक एक योग्य स्थान दिवपाक जाय आणि तिने सगळे क्षेत्रांत भितर आपले हातपाय पसरपाक जाय. आणि ह्या बिल आयज पास जावपाच्या शुभ मुहूर्ताचेरच आज सांजचे 4 बिल पास जातलें. त्या शुभ मुहूर्ताचेर आयज बाय दिपावलीचो हो एक शुभ मुहूर्त आसा की तो परादीपाच्या ह्या उदकाच्या ह्या संदर्भात हातूंतल्यान आपले स्वबळाचेर एक झेप घेवपाक तयार जाता. म्हाका याद आसा की उदक हें फुडले केन्ना तरी घेर्राक आनी युद्धाक लागून कारणीभूत जातलें अशें प्रत्येक जाण म्हणटात. आनी म्हजो स्वताचो जर वेवसाय जर म्हटलो तो उदकाचो. फाटली 32-33 वर्सां हांव गोंयचो नामनेचो ब्रँड बिस्लेरी आसा त्या बिस्लेरीचे मार्केटिंग आणि डिस्ट्रिब्युशन आसा तें करता. कोणें विचारूच करूं नाशिल्लो त्या 1952 52 वर्सां पयलीं की उदक हें केन्ना तरी बाटलेन घालून विकतले बी म्हणून कोणें कल्पनाच करूं नाशिल्ली. हो देश जेन्ना स्वतंत्र जालो तेन्ना हांगा पॉप्युलेशन आशिल्लें 33 कोटी. त्या वेळाचेर स्वतंत्र जाल्लो त्या वेळाचें पॉप्युलेशन आनी आतांचें पॉप्युलेशन 150 कोटीचेर आमी जेन्ना पावल्या त्या वेळाचेर पार्लेचो आयचो जो प्रॉडक्ट आसा हांव बिस्लेरीचें मुद्दामून उदाहरण दिता. त्या वेळार रमेश चव्हाणान ही फॅक्टरी भायली जेन्ना भारतान आशिल्ली तेन्ना ती 1,44,000 केन्ना तरी विकती घेतली फॉरेन ती. आनी तिका इंडियन ब्रँड केलो आनी तो इंडियन ब्रँड आयज 55, 52, 53 वर्सां जालीं भारताचेर राज्य करता आणि ताची आताची जी सगळी मालमत्ता आणि उलाढाल आसा ती जवळ जवळ 16,000 कोटीची आसा. येदो व्हडले एम्पायर ताणें बसयले. पण इतलें करतना मार्केट कमी जालें ना. मार्केट सातत्यान वाडत गेलें. तो ब्रँडा नंतर एवियन ब्रँड आयलो, ताजे नंतर हिमालयन ब्रँड आयलो, ताजे नंतर आक्वाफिना आयलो. कोणें खंयचो ब्रँड उदकाचो काडलो ना असं जालो ना. पावलाक 1000 म्हणटात तशी प्रत्येक कडेन उदकाचो ब्रँड आमकां मेळ्ळो. आनी ह्या हातून भितर सातत्यान खुबशे ब्रँड टिकून रावले, खुबशे ब्रँड नाच जाले. पण आपल्याक जर समजा जर धाडस जर आसा आणि आपण फुडें पर्यंत वतलो म्हणून जर आपण जर कल्पना जर केली जाल्यार कोण खंयी पावपाक शकता. दिपावलीन आपलें स्वप्न पूर्ण केलें. म्हजें स्वप्न आशिल्लें हांव बेश्टें म्हणटा खबरी मारतना हांव प्लॉटी बी घेतलो वेर्णा 5,000 स्क्वेअर मिटर. पण तें स्वप्न दवरलें योगच येना. काल आनी हातून दुखलेलो देवान त्या राजकारणान भितर उदक आनी तें आनी खंयचें करतलो काय म्हणून. पण आज म्हाका खोस इतले खातीर दिसता की म्हज्या गोंयान भितर म्हाका एक जें स्वप्न आशिल्लें हांव आनी घालचो ना पण तें स्वप्न दिपावलीन पूर्ण केल्लें आसा. आनी त्या हातूंतल्यान भितर एक हांगासर एक ब्रँडेड उदकाचो जो प्रॉडक्ट आसा ताका खूब हें आसा. मागीर ताका मिनरल वॉटर, एडेड मिनरल वॉटर म्हणजे वेगळे आसतात, अल्कलायन वॉटर वेगळे, कार्बोनेटेड वॉटर वेगळे, हाजें स्पार्कलिंग वॉटर वेगळे, मागीर हाजें आनी येलां टॉनिक वॉटर वेगळे, बिटर लेमन वेगळे आनी कितें. पण सगळें उदक वॉटर. आनी हें सगळें उदकाचो उदक हाकाय बी जाय पडटा. हाका म्हणल्यार न्ही पिवपाक म्हणटा हांव. आतां पिवपाक लोक आता सोडा यूज करना, उदकच यूज करता. And compliment and appreciate the efforts taken by Deepavali to come to Sangem and put up such a beautiful alkaline water project. I'm very sure the way the commitment and the dedication goes with her, the selection of the product, selection of the industry, it is konak jar asa jar jay, this is a high premium water that she's going to produce here and she's going to market. Because I'm very sure the way the dedication and the commitment that she has shown in the rest of her tenure, because she was doing a marketing, I'm sure that she will market her own product in a
much म्हाका दिसता की फास्टर कारण आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा हांव ड्रिंकींग वॉटर मिनिस्टर आय नो वॉट कायंड ऑफ वॉटर दॅट वी सप्लाय व्हेरी गुड वॉटर बट इवन दॅन our standards are growing, our hygiene is growing, people are more sensitive and more conscious about their health, and it's because of that it is high time now that one must see that whatever we drink whether it gives us the proper आमकां जे बॉडीक लागता ते ingredients आमकां आमच्या उदकांतल्यान मेळटा काय कितें. And for that purpose, this is a plant which is set up here, a unique plant. You will not find in Goa. Am I right? This is the first of its kind. And here, whatever water that is being produced, आमकां कितें आसा उदकान भितर जे घटक आसतले ते आसतले सोडियम आसतले, मॅंगनीज आसतले, आयर्न आसतले किंवा आमचे पोटॅशियम आसतले, आमचे आर्सेनिक आसतले. It is not used. All these things are used in our body, but it is a proportionate. But what we get a raw water, it is disproportionate. For that purpose, what she is doing it, she is removing all the minerals from the water, and then whatever is required, त्या proportional भितर very hygienic and a proper quantum, very good product she is inserting also in this water, and it is made alkaline. अल्कलाइन म्हणजेच आमच्या बॉडीक भितर आमकां हायजेनिक आमकां हेल्दी दवरपा खातीर जे न्यूट्रियंट्स लागतात ते न्यूट्रियंट्स ह्या उदकान भितर आसतले. द वॉटर मे कॉस्ट हाय, वी डोंट माइंड पेईंग फॉर आमी बाकीचे खंयचे आय डोंट नेम खंयचे सॉफ्ट ड्रिंकाक करता आसतना वी डोंट माइंड बिकॉज वी गेट अ स्वीटनेस इन दॅट, बट हाव मच इट इज हार्मफूल आवर बॉडी वी डू नॉट कम टू नो. आमकां कितले हार्म जाता बॉडीक ते आमकां खबर आसना, कारण तातूंत भितर आशिल्ली पेस्टिसाइड, तातूंत भितर आशिल्ले आनीक शुगर, तातूंत भितर आशिल्ले आनीक केमिकल, ऑल दॅट मेक्स आवर लायफ व्हेरी मिजरेबल. दो इट इज व्हेरी टेस्टी, बट दिस water will be a substitute to that. It would taste good, it would give you all the nutrients in your water itself, आणि आमकां केन्नाच कसलेच आरोग्याच्यो तक्रारी येवपा ना अशा पद्धतीचे उदक आसतले. इट मे कॉस्ट यू लिटल मोर, बट द वे वी स्पेंड ऑन ड्रिंकिंग वॉट एवर इज सॉफ्ट ड्रिंक ऑर हॉट ड्रिंक, दिस इज नथिंग. सो त्या खातीर आय एम व्हेरी शुअर ताका ज्या रितीन आय वूड आमच्या सगळे कामगार हांगा काम करतले तांचे कडेन मागता. आमी जेन्ना केन्नाय फॅक्टरी येता तेन्ना आमकां खुबशे जाणांक दिसता की आमकां कशे तरेन वचपाक जाय. दिस इज शी इज एज गुड एज अ वर्कर, शी इज अमॉंगस्ट यू, शी विल पिक अप समटाइम्स the bottles also, she will pick up, she will wash also sometimes with you. But you have to understand this is a parivar, this is a family. We should not be pulling her legs. Na amko ye jai te. Initially let us grow together. Her concept is let us grow together. If you are putting your efforts, she will put more efforts. तुमकां जे कितें जाता पळय न्ही तातूंतल्यान कितें मोठ्या प्रमाणात दिवपाक जाता करपाक जाता, शी विल टेक केअर because she has come from the industry where she understands the problem of the laborers, she understands the problems of the factory owner, she understands the problems of her सगळे आसा ते काम करता ते लायन आसा ताका खबर आसा. So initially let us treat this is our own unit. Every worker should treat that this is my unit. Whatever efforts are required, आमच्या कितले कष्ट लागतात आणि त्या कष्टांतल्यान ही जर फॅक्टरी वयर सरता जर जायत आमच्याच परिवाराचे कल्याण जातले हे मनान दवरून करपाक जाय. म्हणून केन्ना कितें जाता ही व्हडली फॅक्टरी न्ही खंय ज्या जाग्याचेर खंयच्यान तरी खुबश्यान फ्लश जातले आनी खंय दिले जाल्यार वतले अशें कांय ना. एवरी सिंगल पैसा पळय आसा पळय न्ही तो डिटरमायन करतलो ह्या फॅक्टरीचें भविश्य कितें आसा तें. म्हणून सुरवातीक आमी एक आमचा परिवाराभिषेक करूया. I don't take much of your time, but once again led by a woman, strong, determined, and the sole proprietor behind it all. Means that I will not go this stage away. Actually, this journey started with small dream last 4 years back. Literally, I gave a check to the Indian company 5th December 2022. And from that day onwards, I'm just studying with this project. तो project कसो जातलो, कसो फुडें वतलो. It was just a dream. ड्रिमीक येद्या व्हडल्या रुपांतरान हाडपाक 3 वर्सां ते 4 वर्सां लागली. But yes, with the support of IDC, आमचे सर, EDC
जर EDC आणि IDC समोर येवन आशिल्ली जाल्यार इट वॉज लिटल बीट डिफिकल्ट फॉर मी टू एम्पायर दीस ह्यूज एम्पायर. हांगा आशिल्ल्या सगळ्या मानिस्तांक म्हजो नमस्कार आणि हांगा येवन तुमी वेळ दिल्या बद्दल थँक्यू सो मच. आय हॅव ऑलवेज बिलीव दॅट stay committed, work honestly, keep learning, you eventually find your way forward. And today, standing here and truly feeling grateful, I would like to express my sincere great thanks to our Honorable Chief Guest, Subhash sir, Chief Guest of Honor, Dabulur Naik sir, special invitee, Dipti, thank you so much. सुनील जल्मी आमचे बेटकी खांडोळाचे जे झेडपी असतात ते आज येऊ शकले ना काही कारणास्तव, पण आमच्या बरोबर इंडियन आयन एक्सचेंजचे एक्झिक्युटिव्ह असतात अश्लेषा पाटील अँड तुषार भाई. थँक्यू सो मच. I'll respectfully thankful to each and all to attending this program, and literally this is a blessing for me. Thank you so much sir. Thank you so much. दिपावली जोशी, ताका हांव मावशी म्हणटा. आनी ल्हान आसतनाच्यान एक्चुली तुमकां खरें सांगची म्हटल्यार जे ताका पर्सनली वळखता पळय तेजी जर्नी हॅज बीन रियली इन्स्पिरेशनल. आय वूड ऑलवेज लूक अप टू हर बिकॉज शी यूज टू बी ऑलवेज व्हेरी कॉन्फिडंट. जेन्ना ते उलयता, जेन्ना ते आपलो एक मत मांडटा पळय तेन्ना शी वॉज ऑलवेज कॉन्फिडंट. आनी म्हाका अशें दिसतालें की ओके लायक अ पर्सनॅलिटी शूड बी लायक हर, की इतलें कॉन्फिडंटली कॅरी करप. एक पब्लीक स्पिकींग तेजी इतकी बरी आसा पळय तितून. आनी आज हांगासर जेन्ना ते आपले एक स्वताचो प्रोजेक्ट तेणेन हांगासर केला अमांगस्ट ऑल ऑफ दीस कॉम्पिटिशन, सरान जशें म्हटलें, आनी थंय इतकें बिलीफ आसप स्वतान की आय कॅन ऑल्सो डू इट. दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आय फील इन टुडेज जनरेशन. बिकॉज आमी खूब फावटी अशें चिंतता की इतलें कॉम्पिटिशन ऑलरेडी आसा, लायक वेर वील आय स्टँड, आमी तें करपाक शकतली की ना. आतां बिस्लेरी आसा ऑर देर आर मेनी नोन ब्रँड्स जितून ऑलरेडी लोकां कडेन पावल्ले आसा. बट देन एक अल्कलायन वॉटर फर्स्ट इन गोवा इंट्रोड्यूस करप आनी ताका फुडें व्हरप इज अ बीग डील. आय वूड व्हेरी कॉंग्रॅच्युलेट हर एंड अप्रिशिएट हर अ लॉट. आनी तुमकां अशेंच सांगपाक सोदता हांव आयच्या दिसाक की आमी जेन्ना विचार करता कितें नवीन स्टार्ट करपाची, आमकां एक बिलीव करपाक जाय स्वतान. इवन आमी आमच्या नेक्स्ट जनरेशनाक आजकाल कितें जालां, वी हॅव द सोर्सीस बट वी डोंट नो हाव टू यूज इट फॉर द बेटरमेंट ऑफ आवर फ्युचर. एवरीबडी वॉन्ट्स, सगळीं जाणां म्हणटा आपल्या गव्हर्मेंट जॉब जाय, बट देन देर इज दीस ऑल्टरनेटीव अंटरप्रिनरशीप इंट्रोड्यूस करप आनी ताका एनकरेजमेंट दिवप हें आमी खंय तरी म्हाका दिसता कमी पडटा. बिकॉज तो रिस्क फॅक्टर येता पळय तेन्ना सगळीं जाणां फाटीं सरता. आमी जेन्ना आतां दिपावलीन हें हांगासर स्टार्ट केला, वी आर देर टू अप्रिशिएट हर. बट वेन समबडी फ्रॉम आवर होम थिंग्स ऑफ स्टार्टींग समथींग, आमी म्हणटा कित्याक तूं इतको रिस्क घेता, नाका करपाक. एक काम खंय जर मेळ्ळें सुशाकात म्हयन्याची सॅलरी येतली एंड देन वी आर सॅटिस्फायड वीथ इट. सो थंय म्हाका दिसता की आमी खंय तरी कमी पडटा. आनी असो जर जेन्ना कोण स्टार्ट करपाचो विचार करता त्या मनशाक एनकरेजमेंट दिवप, म्हाका दिसता हें आमचें फर्स्ट हें आसपाक जाय. इवन इन आवर होम्स, आवर चिल्ड्रन, एवरीबडी.